हांवें म्हणलें हांवें फिशरीज एका ट्युरिजमा पयलीं फोन केलो तांकां सांगलें बाबा हें मातशें क्लीन करे कितें करे कित्याक ऑलरेडी ट्युरिजम बॅड जालो आहा आनी डे बिफोर yesterday they were here who the tourism department was here in Kolva beach तांगे आनी कितें इश्यू आसा हांव प्रेसिडेंट फिशरीज. नमस्कार. सो आज आमचे बराबर सगळ्यांगेलो वळखीचो एंटनी लिओ फेर्नांडीस एक्स सरपंच कोलवा गांवचो एक बरो सोशल वर्कर GFAचो गोवा फुटबॉल एसोसिएशनाचो एक्झिक्युटिव्ह मेंबर फॉर 3 टर्म्स आनी जायते सोसायटीन तो प्रेसिडेंट आहा चेअरमॅन आहा आनी इगोजी वावर करता आनी वेल नोन माम म्हूण आख्खे कोलवांत न्हू बट आख्खे गोंयांत माम म्हणल्यार म्हाका दिसता सगळ्यांचे काळीज ओडोता आनी आज आमी मामांक आम आदमी पार्टी जॉईन कोताय. वी वेलकम यू टू आम आदमी पार्टी. एक उमेद अशी की एसो मनीस आज आम पार्टी जॉईन जाताय वावर करपाक. हो जो आम वावर गोंयभर चालू केल्लो हे वावराचो एक्नॉलेजमेंट जो आहा मामा एसो मनीस थँक दिताय तेन्ना आमकां म्हाका दिसता उर्बा जाता. आमचे बरा आज आहा कोलवा सरपंच बाय ट्रिजा आमगेले एक्स सरपंच बाय सुजी आमगे प्रेझेंट डेप्युटी सरपंच बाब डेलन आमगे पंच मेंबर बाब मिनीन पंच मेंबर बाब गमराड एक्स सरपंच बाब जॉन्सन आणि एक्स डेप्युटी सरपंच बाय टेंड्रिला आणि आमगेले सगळे कोलवाचे वेल विशर कोऑर्डिनेटर आणि आम आदमी पार्टीचे सपोर्टर. सो माम वेलकम यू टू दी आम आदमी पार्टी. तुगे सदांच तेंको आल्लोच पूण ऑफिशियली आज तू पार्टी जॉईन जाला आणि म्हाका दिसता कोलवा गांव आणि म्हाका दिसता आख्खे सालसेत आमच्यान हें घोट करपा जाता पार्टी मुखार काडपाक. वेलकम टू दी आम आदमी पार्टी. मामा कॉंग्रॅच्युलेट कोता हे आम आदमी पार्टीक एक बरें डिसिजन घेवन आज जॉईन जालो. पयलीं सद्या मामा जायते मानिता. इन 2008 हांव तेदो हांव सरपंच आसलो तेदो तो डेप्युटी सरपंच आसलो आनी सदां एक बरो टँक म्हाका दिलोलें एक न्यू फेस आसलो हांव तेदो पॉलिटिकल करियर पूण मामान सदां एनकरेज केलें म्हाका आनी सदां आपणाक एक बरो सांगातेस दिलो आनी मागीर आतां तो सरपंचूय जावन गेलो तेच्या फाटल्यान आनी तूं आमगे कॉन्फ्रादिया प्रेसिडेंटूय जालो. एक हें म्हळ्यार मामाचें सगळ्यांकूय पावता तो आपणागे तोंडान म्हूण वयत खरो बट सगळ्यांकूय मोगाट आनी सगळ्यांक कोणें ताका आतां एक हेल्प पसून मागील जाल्यार केन्ना एक ना म्हणून तो एक उतर सदां पयलीं तें गेलें ओके आपूण येता कोता बिमो. आनी जेन्ना हांव ZP इलेक्शना बसलोलें एक MLA न्हू कोण आसो ना म्हाका त्या दोणो सांगात दिवपाक पूण हेमी सगळ्यांनी आमगे लोकल्स आहाय ते आनी आमगे एक्स सरपंच जावं जॉन्सन नेल्सन शायर सगळ्यांनी म्हाका 5 मेंबर्स आहलोले ते दोमरो टेंड्रिला डेप्युटी आहलोले सगळ्यांनी एक म्हाका बरो आदार दिलो आनी तेजे बरोबर माम आहलोलो. ईच एंड एवरी हावस त्या दोणां पसून शॉर्ट टर्म एस आहलोलो इलेक्शना टायम थोडो आहलोलो पूण तेमी सगळ्यांनी म्हाका सांगात दिलोलो. आयज एक व्हड खुशालकाय म्हाका भोगोता माम आपा जॉईन जाल मो आनी हे आपा भितर सावनूय तो एक बरें काम हे पार्टी उद्देशी कोतो मो हांव रावतां. थँक्यू. स्वादेक हांव आमचे मामाक आमी तेका चड एंटनी म्हणून आमी तेका माम म्हणटाय आनी तेका हांव काँग्रेस कोता कित्याक आज आम आदमी पार्टीक तो जॉयन जालो म्हणून आनी तेका हांव काळजांसान देव बरें करूं म्हणून आनी आमच्या वेंदी बाबान ते सांगाता तो रावलो म्हूण आनी हेजे मुखार तेगेलो सदां आमकां आदार आसतलो आनी तेका हांव कित्याक चड करून काँग्रेट कोता एसो मनीस हे पार्टी जॉयन जावप म्हणजे बरें व्हडलें काम अशें आनी तो आमचे बरो आहले आमच्यान आनी जायत करूंक जाता वेंदीक आनी जायतो सपोर्ट आख्खे कोलवाचो आनी इतलें सांगून हांव देव बरें करूं. आज पयलीं फावटी मामा कॉंग्रॅच्युलेट कोता तो आम आदमी पार्टी जॉईन जालो मू आनी आमकां असले आम आदमी पार्टी बेस स्ट्रॉंग करपा असो सोशल वर्कर जाय तेच भाशेन हांव युथाको मागोता जे आमगे यूथ आय लेस दॅन 30 तांकां ते तुमी आमकां आमगे आमदाराक तुमकां सपोर्ट जाय तुमचे भाशेन आमकां यूथ जाय पार्टी स्ट्रॉंग करपा आनी आमगे आमदार एक एनर्जेटीक आमदार ताका युथाची गरज आसा आनी तेच भाशेन आमदाराकूय थँक दिवपाक आनी मामाकूय थँक दिवपाक हांव कोलवा यूथ आनी आख्खे कोलवा जी ZP कॉन्स्टिट्युएन्सी आहा ताका तो यूथ आमकां सपोर्ट करपाक मागोता. देव बरें करूं. चड पिशालकाय भोगता हे आम आदमी पार्टीक जॉयन जावपाक म्हाका वेंजी आमचो MLA ह्या गांवांत आमच्या गांवांत जायते काम उदारगत ताणें केल्लेली आसा
तशें हेल्था बाबतीन जावं दुसऱ्या ह्या कामांनी डेव्हलपमेंटा बाबतीन ताणें जायतेच काम केलेलें आसा. म्हाकाय कुशलकाय भोगता ताका तेंको दिवंक आनी म्हजे हेजे सगळ्यांच्या बरे माकड्याच्या नांवान हांवूय ताका ताजे पार्टीन हांव जॉयन जावपाक हांव तयार जाला. ते बरें करून मेन सांगपा म्हणजे कितें जाणा, इफ यू सी अराउंड टू शेकावास शेक्स आर रनिंग एम्प्टी, गेस्ट हाऊस कोलवा एम्प्टी, आमगे भुरग्या हिंगा बायक दिताय, टॅक्सी दिताय आनी कितें करताय, एवरीथींग इज एम्प्टी. फकत सॅटर्डे संडे आमगे कोलवा मारगांवचो थोडो क्राउड येता तो येता वयता. Nobody is sitting in the restaurants, nobody is eating anything, they are not staying in the guest house. And to make the matter worse, so see, look at the state of this. That भुरगे थिंग हेटाले ती बाडी थिंग सारखे हिंगा lizards आहाय, spiders आहाय, maybe even snakes are there. So I thought of cleaning this area and to do something for Kolwa. आता हे करते तुझ्या पैशांनी करता? हांव मुगे पयशान करता. कितें करया कोणा तेंका ट्युरिजमान सांगल्यार ते येयले नाय न्हू. आनी हांवें लोकल बॉडी तेंका सगळ्यांक खबर आहा कित्याक ते रॉकीन बाड्यान ते पयलीं फाटल्या दिसांनी हायलायट केल्लें.